Bapa છે અને પુત્ર છે અને પવિત્ર આત્મા છે નવી આમેન મગછા ભવનો બનીનો સમયા નામ ખાય એક નવો દિવસ ફાવો કેલા અને આ નવા દિવસાચા સુરવેરી સુબ સક્રમેન્ટાચા આરાધના કે અમી સગલી સંગત આસમલાવ દેવાચે ઉતર અમકા સંગતા જસો બાપુઈ આપલ્યા બુરગ્યાંચી દયા કરતા તસો સર્વેશ્વર આપના ભેતલ્યાંચી દયા કરતા સરસ્પરાચી દયા તજે ખાકુલ આમચે જીવિતાંત બવર્તી જવાના સામાન ઓળખોન ગેવ્યા અને સ્વામી આમચે સ્વામી આસા તો આમક હરી એક લાંગે તજા મોગાંત રાવો આપોને દિવન સામોન સમજોન ત્યાં બોપુ સક્રમેન્ટાન સ્વામ્યા કમી સ્વાગત કર્યા ગવ્યા અમે ગીત આમચા ગાયનાચા બુકાંત ગીત સંકો એલ 21 પાન સંકો 160 અને 7 પેજ 167 એલ 21 મનુષ્યા ગુળાસો રક્ષક જીસુ તુખા અને મખા અપોઈત આસા મુનશા કુળાસો રક્ષક જેઝુ તુકા પૈતસા મુનશા કુળાસો રક્ષક જેઝુ તુકા પૈતસા કષ્ટાની નષ્ટાંક સાંપડલ્યાનો મોતી જીઝા ભક્તેલ્યાનો કષ્ટાની નષ્ટાંક સાંપડલ્યાનો મોતી જીઝા ભક્તેલ્યાનો શાંતિ ચ બંધા કાપલ્યા ગોપા તુમકા તો શાંતિ ચા બંદરા કાપલ્યા ગોપા તુમકા તો આપૈતસા મુનશા કુળાસો રક્ષક જેઝુ તુકા આપૈતસા તુકા આપૈતસા શાકુળાસો રક્ષક જેઝુ કંકાન ભૂળો નાશ્યા ભરવો સુસાંડુ રોડોન બસ્યા પતકા કંકાન ભૂળો નાશ્યા ભરવો સુસાંડુ રોડોન બસ્યા વિશ્વાસ પાંકો રક્ષણ દિવચા તુમકા તો આપૈતસા વિશ્વાસ ફાંકો રક્ષણ દિવચા તુમકા તો આપૈતસા મુનશા કુળાસો રક્ષક જેઝુ તુકા આપૈતસા દાર તો બડો નસા કેતના મી દારુકતે કરતા મુન તો રાખો નસા તસો મધુર થાળો
tukane ma kapo na sa baglar raula ra ko nam ka swagat diuncha sargi suka baglar raula ra ko nam ka swagat diuncha sargi suka Kirtan 103 bhopur pai che kirtan zavrasa ya kirtan ante saras podeyu amka sa basoni ditha tisra bolitaun ame vastav sagle tuje apradh to bokshita sarv tujo pida to pois karta तुजो जीव फोंडांतलो निवारता तुजा माथ्यार मोगासो आणि खाकुळतीसो मुकुट घालता तुजी जीन भर आपल्या देण्यानी तो तुका धदोशी करता गरुडाच्या तरनाटपणा परी तुझे तरनाटपण नवसरतले आमचो सोमी आमकां भातकांचे बॉक्सांनी दिता आनी त्या बॉक्सान सोवें हर एक आमची पिडा शिडा कितें आसा तिती गूण करून बरी भलायकी आमकां दिता बचावी आनी भलायकी सोम्यान आमकां दिवचें एक वर्तें देणें जावन आसा कित्याक तो आमचेर विशेश रितीन दया आनी काकूल दाखयता तसो मोग आमच्या काळजांत निरंतर तो वता ताच्या विशिश्ट ध्यानांनी आमकां भरून तो धदोशी करता आनी नवें जिवीत जिवंक आमकां हर एकल्यांक ताचे थंय कृपेचें जिवीत जिवंक तो आमकां तयार करता आज ह्या बापू सक्रमेंता मुखार आमी आसा हांव आनी ह्या बापू सक्रमेंतांत आमचो सोमी खरोसो हजर आसा तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्हय म्हणटा पळयत पुस्तक जिवितासो हुंडो जावन आमचे मदीं आसचो सोमी आमकां हर एकल्यांक ताच्या कृपे दिनांनी भरूंक हांगासर हजर आसा म्हूण वळखून घेवया आनी सोम्यान आमकां दिल्लें तें आपोवणे स्विकार करून आमकां समेळ सोम्या समो दवरया येया म्हजे सरशी कश्टांतल्यान आनी वजन वयतलो न्हू म्हणटा सोमी
हांव तुमकां विशय उलयतलो. म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव जावन आसा भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, आनी तुमकां म्हजे थंय समाधान मेळटलें. सुम्यार आमकां दिल्ले त्या पोवणी स्विकार करून आमकां सुम्या पेटोवन दिवन आमी सांगया, जेजू म्हाका आपयता, मोगान तो म्हाका पळयता, विंगेन ताच्या तो म्हाका घेता, पदकां म्हजी बक्षिता. आनी ह्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक, म्हज्या सोम्याक, म्हज्या बऱ्या गोवळ्याक, म्हज्या रक्षकाक, म्हज्या सर्वंदराक काळजान मनान आत्म्यान आनी सक्तेन उलो मारता. ताका म्हजें जिवीत हांव भेटयता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पदकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, जेजू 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 कुलो मारिया. जेजू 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 सगळे आमच्या खालसा सम्या गुलो मारिया. जेजू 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 सगळे आमच्या मना सम्या गुलो मारिया. जेजू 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 सगळे आमच्या सक्ते सम्या गुलो मारिया. जेजू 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 चिन्येन कंगाल जाताना, खंती दुखीन बुडताना, सोम्या कुलो मारताना, कायस म्हाका उनेना. चिन्येन कंगाल जाताना, Jesus, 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 Jesus. Pois o meu Jesus, tu somos o borogoli. मुझे पसंद तो जीव तुवे समर्पण दिलो, मुझे पसंद कुरसार तुम्हें लोई, तुझे रक्त सनिमान थेंब पुरिया सम्या तुवे मुझे पसंद वारे लोई, मगा हरिये का बन पसंद सुरखा दिउन, नवे जीवे दिउन छागा तेर, सम्या दुखास तुवे मिठोई लोई,
Odozo teag, odozo sacrificis, odozo mogul khongyo sumia. Azi mă jivi tha, tu ca petei tha. Anto jamoga sada sathi ravong tuji kurpa magta sumia. Mochei pasot meloi tu, mozo boro gouli tu, sadas ma karaktai tu, karos mozo somi tu. Mochei pasot meloi tu, mozo boro gouli tu. Sumitu sumiatu ca uno Marta. Jesus, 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 Alleluia, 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 Să-mi aduc amărcali tău, tu-i sudigăr tău, tu-i mai mamică tău. Praise you, Jesus, thank you, Lord. Aleluia, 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 aleluia. Mă găcea bănu benino, iar de sani ami povitru atmea virodu, ami cărcea patca vișani al curună sau. Ani vom suni ala sami mundur setau. De vă ceutăram ca sângta San Paul în Tesalon în gărămbărelea păilea pătrante pansu avăsuăr ecnisăve volinte. Povitru atmeace vateru ălcălă gălină cate. Visai vor sângta pravadic utranci beparva cărină cate. Ikkisavi ul munta tya saktanchi pariksha kan jatas kite bore mundista te sambhal dhara ani bavisai ul sangta kanchai tarache white jao te pois kara ogacha babinino bagyontu papa piusu dhavo ya pap saibane Povitru atmea virodu munșan gărcea patca vișante sabaha sângti sângleată te ami povisabecea șikunente Catechism of the Catholic Church tinsăr 1864 ea numărat ame vasau so sângti tane tinsăr amca kălit kelat kancha kancha ritin munis povitru atmea virodu Pata ca dar tamno, Jezun sangele, sakkar patka boksane asa, punu povitru atmea virod, munshan kele patka ke boksane na unforgivable sin, eternal sin munon, povitru sabha, se sikone dam ka sangta.
Tăr mă găcă-nă o cânca rătine mânșa jivitant mâni să povitat mea cea virod pată ca dar ta. Ane băgăvân papa mâncă sângta e criz zaună sa despairing of salvation. Mulare mâca sorvon în sunna mâca bacea visă na mâca jivitant mâca cain să bărvoso na mulia cinpant că da la mâni să cieta tovale to povitatna virod pataka dartha sampurna taraso barvoso to santa devacha devan diuncha tya bacha vite sadune te to samjun geta ki neet jauncha poilens devan ta neet karcha poilens apunu saglo sunas saun gela mnon mujhe saglens nas jala mnon to samjata Makani kitensi mukhare barusa che namnon ani ye patak maga jababrino devacho to mogu kitlo vorto devachiti mog khakul kitli vorti devachiti to niti vontu ani devak sakkar sadhi mulle sat volkon genasana munise jivon chatasile patak ani ya pat kathaun maga jababrino Ami ya patka je vosha taun ami pois ravong sai jetwa amune sinta ki maka sodvonu suna maka muka kede barvosu suna tacha jivitis ekadara charite zata ani jeu ches na kamule chinta aptavol tacha moti deta saglo sukanga zata ani sabasan asala parisitente jivkat kurung fude sarthate maka chabavano binino Az povitatmeci măză tămi maga săi. Asălea cinpa taun, asălea vaita taun, ami sădan să poisăun cea gătir. Căsălii părisite am cea jivitan zau, te-a părisite ce zăit vorungu, am ca povitri atmeci măză ta sa. Hisă tămi olcun găuzai, devan am ca dila, tăsă povitri atmo, am să măză dar zau. Is a helper at all times. There is no moment in our life which is so bad that cannot be overcome with the help of the Holy Spirit. Esat magacha babnino asmeul kon gevia ani pavitra atmya amcha jivitante orto zako dinchiyo azame patek zara kurpa magya evlare amche sar magnite savagite asat ti ami somyak samarpun devia aiti disa sabajana plozal ma divas acharan karta hate tanso ami udas karta hu Tanja pasod ami magta hu duniya deva ke mar gandhi tha hu Zalma du sacha chita Ansel de Souza Sharja tha hu Aldrin Pereira Bindur tha hu Satane 3 varsha Zalma divas so acharan karta Priscilla de Souza Bangalore tha hu Tase Zalma divas acharan karta Frank ki tauro bachpe tha hu Tanka Zalma divas so ullas ami patai dasana Tanche tanche kutma chere Devaj Vishnu aashirvad ami aaj magta hu Sangata sangat saram ka sabharane arga diu sangla tanka melya sar kurpe dena pasod hazar gani tat ashwin ani kutam canada taunu ivan ani vina mendon sa ganguli taun melrick de souza madan tyar taun wilma pereira navi mumbai taun brabalai ke pasod arga gani ta devamshi sonali ani surya kant tashens brabalai pasod arga gani ta Baby Antonia Pezar Bangalore town tashin sarganitat Walter ani Shalini Sequeira Kinningoli ani Cyril Perez Bajpe town tanche sove amchai vayuktu jiniyad amcha kutmand sumen amka dilla sir ashirvad basod utla kurpe dena basod ami arka divya sanatas amcha sir magni ami sumen amka dovartau Angasar amkaz shesatin magong sangla ancha kutma chate sa pasod tashen ser ger sa pasod azam magtao bara balai ke pasod bap walter saldana bareli diocese taunu ses magtao mi aida de souza mangalore taunu ane vincent de souza mangalore town tashen se amcha kutma ne ji pide sa sath kashta da sa dukanda sath Nira Sanya Sat, Kanga Zalya Sat, Barvoso Sonon Jona Sat,
तंचे पसोद आज में प्रत्येक तरह मा गया पुलगत इतले सरत में समय उड़ास करिया हम चा कुट मनंत इतले सर हम चा भाव पहिनी एक समय कमे बिठे या आज गर्जे मदत में पसोद हमें मगता हूं पुलगत इतले मगो संगला सिल्विया डिकॉस्ता कुवेट तसेंस कुट मनंत इतले सर हम पसोद मगो संगला अश्विन आणि कुटुंब कॅनडा मगतो आम्ही देवाधीन बेनेडिक्ट आणि फ्रान्सिस डिसोजा निर्मार्ग मरणा 14व्या वर्षाचा उडासाक आज आम्ही मागताव देवाधीन फिलोमिना आणि चार्ल्स क्रास्ता पडील मँगलुरू देवाधीन मायकल पिंटो वर्ली देवाधीन रोझा मरिया लोबो आणि मथॅस लोबो शाजापुरू देवाधीन एलिझा अब्राम आणि प्रीती पडुकोनेतावनु देवाधीन फ्रान्सिस सल्डाना పల్నిర్తావును దేవదీన్ వాల్టర్ రాబర్ట్ అని రీటా మస్కరేనస్ అందేరి ఈస్ట్ కుట్మాంత్ అంతర్లాసర్ మగజ పసోద్ మగ్నేసత్త క్వీని పింటో పెజారు మగ్తామి దేవదీన్ ఆల్ఫ్రెడ్ అని ఆలిస్ రొజారియో బచ్పే దేవదీన్ థామస్ మస్కరేనస్ మలాడు గస్పర్ మంతేరో తసేస్ మాస్సెల్ అని ఆలిస్ ఫెర్నాండిస్ అంచి సొవే అంఛాయ్ కుట్మాంత్ అంతర్లాసర్ అంచ మగచా समया समारोह दौरिया ससना सुविषेव तंका आम्ही माग्या ससना सुविषेव ती तंका ये सुमिया आणि निरंतर प्रकाश संचे फंकोंदी समाधानान ते विषयो घेऊन दी आमेन आमका हर एकल्यांक पवित्रत्व आमचो मजत दार जावन जाय त्या खातीर आमचे काळीज पवित्रत्म्या ते मुक्ते करया आणि म्हणया आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवन तुये काळीज मुझे तयार आसा मोनी मुझे तयार आसा काळजादार तुका उक्ते आसा येण्याक तुका तुज्या हांव राखून आसा पवित्रत्म्या देवन तुये आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको जे 20 आणि 6 पान संको 147 आणि 4 आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीकत्म्या देवन तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीकत्म्या देवन तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीकत्म्या मुझे तायार आसा मन है मुझे तायार आसा कालीज मुझे तायार आसा मन है मुझे तायार आसा काळजाचे दार उक्ते आसा येण्याक तुझा दार उक्ते आसा येण्या तुझ्या राखून आसा आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या देवन तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैवीक आत्म्या मना तू निथळ कर तुझ्या दैवीक शक्तीन तू आमकां भर आमचो भरवो सो तूं थीर कर आमचो भावार्थ तूं थीर कर करप्याचे जिवीत जियंक तूं आमकां वळवत कर हे पवित्रत्म्या आमचे देवोनी आमची खासदारी आमची मना तूं नवी कर प्रेज यू जीसस थँक्यू लॉर्ड हालेलुया
तिमी मडून तकली पकाउन वा सस्तांगी प्रणाम करून सुमेच्या आशीर्वाद आम्ही स्वीकार करूया. ಪ್ರವೇಶ ಗೀತೆ ಗೀತ ನಂಬರ್ ಎ 19 ಅಂತ ದೇವಿಗೆ ನಂಬುಕಂತವನು ಗೀತ ನಂಬರ್ ಎ 19 ಪಾನ್ ಸಂಕೋ ಸರ್ವಿಸ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 26 ಸಂತೋಷನ್ ಸೌಮ್ಯ ಮಂದಿರಾನ್ ಜಂಬ್ಲ್ಯ गीता गौन मधु तू का हर सीता आमचे तुवे वो तुल्या सरदेन्या पासो अरगा भेटेता दिन वाशी कळजा बापोई मोगळ तू आमसो जाव रक्ताय आमका सदा नीत मोगा सुखा दुखा दिवन आमका आधार जाताय आमचो बळवो सांबळना संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीता गावन मधू तुका हर सीता आमचे तुवे वोतुल्या सदेल्या पासो अर्घा भेटयता दिन वाची काळजा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. जीवन ख्रिस्त थे माझ्या मगाच्या भावानो भयणीनो जीवन जेजून आपल्या शिशांक पवित्र आत्म्याचे वर्थे देणे फाव केले. बापा तावन बायस जाता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धरतलो म्हणून सम्यान बसयलेले आणि त्या बसोवणे प्रमाणे पवित्र आत्म्यान ताणे तांकां भरले पेंतेकोस्ताच्या दिसा. आणि त्या पवित्र आत्म्या थंय आमकां हर एकल्यांक संपूर्णयेचे जिवीत आसा म्हणले सत आयची देवस्तुती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आमच्या जिवितांत कसले कश्ट दूख पिडा शिदान वरां कसले परिस्थिती आसल्यार पवित्र आत्मो आमचे संगे आसा आमचो मजतदार जावन आमकां सोलून वरच्याक पूण सत वळखून घेवन दिसपर ते जिवितांत आमी मेठा काडूंक ह्या पवित्र बलिदानांत सोम्याचो आदार आमी मागया. हें बलिदान सोम्याक मनू चारितेन पेटोवच्याक देवा विरोध आणि पेल्या विरोध चिंता शब्दांत तशेंच करणेन आम्ही आदरली पातकां वळखून बक्षाने मागया. कळजन धावन दूख धरतल्यांक बक्षाने दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय आमी पातकी सोम्या क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. आमच्या पसोत विनंती करच्याक तू देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. सर पदवेधार देव आमची काकूत करू आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावू आमेन. प्रार्थुया. भोव काकुळदारा देवा
Pascaso ghotu sambramunu am kamelante navenchivi samalunk ani vadunk tuja ajnyacha margaram ka tir kurun davar amcha somya tuja putha jesu krista vorvi to khoro dev tuje sove pavitratme cha ekponat jeta ni raj vorsaleita sasna cha sasna amen. Dharmadutanchi kritya pustakandle vasap ashi trostan ami darbechav vade sida samatrasak ani dusre dissa neya polisa gelyam ten taunu ami filipi pavlyam filipi macedonia prantyacha mukhya shahar ani ek romi वसाहत सावनसले त्या शहरांत आम्ही थोडे दिस रावल्या शरद भायर नेंदेगर एक मागणाचे सुवात असतले म्हण चिंतन साबत दिसा आम्ही ते गेल्या ते आम्ही बसल्या आम्ही समेत एक आयलेल्या स्त्रिया लागी उलोवंक लागल्या तांचे मध्ये लेडिया नावाची एक देव भक्तीन तिया तिरा शहराची पितांबर लुकटाची व्यापार करची आमची शिकवण ऐकतली पावलाची शिकवणेक तिने गमान दिसरके सुमियान तिचे अंतस्कन उघडले तिने आणि तिच्या घरच्या पवित्रस्थान गेले उपरांत आमचे लगी उपकार मागूंक ती म्हणाली हांव खरेपणी सुम्याक सत मानता म्हण तुमी म्हणून घेतला जाल्यार येया आनी म्हज्या घरा रावा अशें आमी तांगेर रावाचे म्हण तिने बोल केले देवाचे उतर हे देवाचे उडपकार श्लोक आपल्या लोकां ते सुमी संतोषता आपल्या लोकांची सुमी संतुष्टा सर्वेश्वराक एक नवे गीत गाया भक्तच्या सभेंत तची हुगली गजया इस्रायल आपल्या रचनाते उल्लासू सियोनांत असलेल्या आपल्या राजाते संतोषू श्लोक आपल्या लोकांची सुमी संतुष्टा नासगल करून तच्या नावाची कीर्त स्तुती करा वियोल विज्ञान संगीत करू सर्वेश्वर आपल्या लोकांचे संतोषता दुबल्या दक्कांचे तो ताण करता श्लोक आपल्या लोकांचे सुमी संतोषता भक्त आपल्याक लाभलेल्या जायत बसत संतोष पावू मांद्रे निधन असल्यारी उल्हास उद्गार तो सोडू आपल्या देवाची वाकाने जिबेर असू त्याच्या सर भक्तांक हेस जाव महिमा आणि वडवेक श्लोक आपल्या लोकांचे सुमी संतोषता उद्गार हालेलुया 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 स्वतः स्वतः आत्म तुमचे विशी साक्ष दितलो म्हणता सुमी आणि आम्ही ताचे विशी साक्ष जातल्या हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भगवो जुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक सांगले बापा तावनू भायर सरता त्या सात्वीक अत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धारतलो तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो तुमी सुरू थावन म्हजे सांगाता आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात ह्यो संगती घडसो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलेंच तो सांगलेल्यो म्हणून तुमकां उडास येवच्याक हें सगळें हांवें
तुमका संगला देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता शुभर्जे उतरा वर्बी बुक्स पद काम छी वाडो भवर्तम सो क्रिस्तते मुझा मगच्छा भवानो भैनीनो दोतो निचा एका क्लास चिंते सुमारे 15 भुरगी असलेली आणि एक पोटी दोतोनीच्या टिचरीन एक ओडले पोस्टर हाडले आणि ते पोस्टराक खावार केले मुखार पेपरान खावार नासले कितें भितर आसा म्हणून भुरग्यांक कळीत नातले आणि ते पोस्टर हाडल्या उपरांत एक खातर घेवन त्या पोस्टराचे कुडके केले 15 कुडके भुरगीं 15 भुरगीं आसलीं 15 कुडके घेवन भुरग्यांक ते दिले आनी भुरग्यांक सांगलें हे तुमी घरा व्हरून वसा येवच्या आयतारा दीस परत्यान तुमी दोतोन घेता आसतना हें तुमी फाटीं हाडया इतलेंच तुमकां करूंक कांय करूंक ना ते भितर कितें आसा तें पळोवची गरज ना तें येवच्या आयतारा दीस तुमकां कळटलें भुरगीं व्हरून गेलीं हे तांकां दिल्ले कुडके तांणी बरें सांबाळून दवरलें आनी येता आसतना एका हप्त्या उपरांत फाटीं हाडून आयली फाटी हाडल्या हाडटा आसतना हाडल्या उपरांत टिचरीन सांगलें आतां तें कितें खावार आसा तें खावार तुमी काडा आनी तें जोडिसूंक संगता घालून पळया कितें तें पिंतूर घे म्हणोन आनी अशें एकल्या भुरग्यांक मुखार आपोवन तिणें तें दवरून पळयलें आनी अकरे पळयत आसतना दोन कडेन थंयसर कुडके नातिल्ले कितें जाल्लें गे म्हळ्यार दोगां भुरग्यांनी कुडके पाटी हाडूंक ते विसरले आनी त्या वरवीं त्या जेजूच्या सगळ्या कुडींत पिंतूर नासल्या ताच्या सगळ्या कुडींत दोन कडेन जेजूची कूड नातिल्ली कुडके थंयसर ते नातिल्ले मदें वट्टो दिसतालो मुगाच्या भावना भयणीनो आमकां हर एकल्यांक जेजूच्या फाटल्या उदारांक जेजू खरो आमचो स्वामी म्हूण वळखून घेवन ताका साक्ष दिवंक एक व्हरती जबाबदारी आसा ती जबाबदारी आमी करणांतल्या वेळार जेजूच्या त्या कुडींत थंयसर दंपळो कितें घे घ्या पुरता कित्याक आमी सगळीं जेजूच्या मिस्ती कुडीची सांदे जावन आसा आनी त्या देखून आमी जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावन सोम्या जेजू थंय एकवटां रावून ताका साक्ष आमी दिवची भोव गरजेची आनी तीच साक्ष आमी खरेपणी दिवंक शकता पवित्र आत्म्या मुखांतर म्हणून आज जेजू आमकां सांगता आमी चिंतता की आमी जेजूक साक्ष दिवंक शकना पूण पवित्र आत्म्या थंय आमी जियेत आसतना खरेपणी जेजूक आमी साक्ष जाता पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करता पवित्र आत्मो आमकां बळवंत करता पवित्र आत्मो आमकां धैर्य दिता पवित्र आत्मो आमकां सताची वाट उगडापे करता पवित्र आत्मो आमचो स्वामी खरोस तो आमचो सदवंदार म्हूण वळखून घेवन ताचे संगीत शिवंक आमकां आदार दिता तर मुगाच्या भाव भयणीनो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आज आमी माग्या तेच कुरपा सोम्या जेजू थावन जी जबाबदारी आमकां आसा सोम्याच्या मिसावांत आमी भागीदार जावं जी जबाबदारी सोम्यान आमकां दिल्ली आसा ताका साक्ष जावन ह्या संवसारांत शिवंक ती जबाबदारी पवित्र आत्म्या तेय आमी खरेपणी करच्याक हा सोम्याचो आदार आमी माग्या गीत नंबर D10 5 संख्य 2 पेज नंबर 42 तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या कर सीता विसना रंगाळ उतरांनी तुका वंदिता संतोष भरीत काळजांनी काणी खंडिता उल्लास भरीत गीतांनी वोपून ती दिता घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे तिचे सवय आमकां तुगे आशीर्वाद गंधयेन तुगे
पूजा भवन बनिनो आज आम्ही भेटून छे बलिदान या उंड्या वायना सवे आमच्या सवते सभानी गरजा सवे आमच्या जिनेच्या समर्पण सवे सर पदवीदार बफाक मानतात असल्यास हांव दिमून आता आम्ही माग्या हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्क्या पैसोर म्हणून घे बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपता आनी जशें इतलो वर संतोश भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका फोव केलें तशें सर्गींचो तो उसारावर तो अपरमेय संतोष आपणा फोव कर म्हूण ती मागता तुज्या पुता चिजूचे नवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दीन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आम्ही तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो पुनदी करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची किर्ती आणि वखणी वर्त्या दबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू झालो आमची पासकाची भली जेदना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली जेदवा ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपूण खरो याजक खरी बेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हणून ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकाच्या संतोशान उल्लासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सर्व दळभार निरंतरी गायता तुझे मुखार पवी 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 दळभार असो सर्वे स्फर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय देवा आमच्या बापा तूं बो पवित्र आनी आमचे ते बो मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोण दाखोवंक वो उंडो आनी दाखासो वायन तुजे मुखार आमी हाडताव आनी आमच्या आयदनाचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव तस्सो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची तेसपुरी जवान जतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खालस नव्यान सासनीक खरारचें हें रगत पदकांचे मोक्षण मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेज मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात पवर तसो घुट पर गटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नोव्यान येतो बापा जेजू आमकां करूंक सांगला तें सदां आमी करताव ताच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून
amce pasod cursar khelai lele tache kud ane cursar varai lele tache ragat ami tu kabetetau bapa jizu amka tuje simpavita tache barabar amkai tuja vengen ghe tu am somok kartai dikun tuja javunante wanto gheunku tu amka paitai taria javunare tuja putachi kud ane ragat tu amka ditana tuja pavitra atmecha santosane amchi kalsambar Bapa, tu jangan cias bergian, tu bisa naik di kuna mi mau kerta udang ka, bau kurun Francis am cia bagian bapa ke, Peter Paul am cia goli bapa ke, hera sumeis tu jaga goli angkani maniara sambal mu nami mak tau, ane am cia melalana ane budang tu jaga sergin cia sukhand gemon, ame wiswasan perat tau, kasta duking sampod lela, jibitan te arsane golo usella parvoso sonella sumeis tam cha bhav bhini chidaya kare desa desa nastilam cha kristi bhava bhini ke ani sausarantla sagla mun shanke tuka ulkung tu zo mokurung ani shantin chiung kurpadi bapa tu ja puta jesu varvi tu am khanda ke lai tu mogol ko na me jap zatao ani tu khami vakhantao त्यास जेजु वरवी त्यास जेजु सांगाथा त्यास जेजु थई पवित्रत्मेचा एक पोनांसर पोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन Sumyanam ca și căile magne mucantră, sărgin ce băpac, am ce săr magni, am ce cază ce trega mi ubaria. Am ce băpac, sărgin ce, tu ce n-au pămitri sau, tu ce raz am caiu, tu ce cuși sărgați zătată și sau săran sau. Am să dispărtă gras azam candi, ane mi-am ce suclele am bucșitau, tă și am ce pat cam bucus, ane am ca talent prudină ca, pânvaitantle am ca nivare servis păra, Sir White Antley, Vignantli, Anuvar Antley, Kant Bezara Antley, Inpideshid Antley, Ani Amka Kite Tujja Mogataan, Poi Suvarta, Dea Saur Sakte Antley, Sandarba Antley, Amka Anduri Vare, Dea Kruunia Chivitaan, Savaskaya, Ani Bari Balai Ke Amka Andi, Sargin Chem Bhaag, Ani Amcha Survandara, Jezu Krist Chachi, Ani Baruvosha Natrek Tila, Amka, Tujja Udhaar Ka Kulti, Ani Sir Patka Antley Sutai, Ani Sir Akhat Antley Vathai. Kite Aras Vodke, Poldiwani Mahima, Tujji Sasna Cha Sasna, Sumia, Jezu Krista, tuja dharm dutang tu emulei, ani anga sare kutam zaun azam le lam kai tu sangtai, tumka shanti dovarta, muji shanti hau tumka ditha, amcha patkan che nei sumia, pram jakas zanda se labhavart chere, ani tuja moga sadans thira won, tuja raza gatir chiung, amka shatre gache distigale, tuja kushe parmana ma sumestang, shanti, sumadan di ane kotan sambal, zojietai ane razvorsalitai, Sasna cha, sasna ke. Sumyachi shanti sadankhal, tumche sove aso. Tumche sove aso. Mahima goso gurtu zaun, sumyachi shanti eka meka apato viya. Krista shanti tumka. Deva che shriye sunsara che paap kartile amchi ka kutkar. देवाचे श्री सोसरते पाप करतेले आमची का कुलकर देवाचे श्री सोसरते पाप करतेले आमका शदिवी सुम्या येशु ख्रिस्ता तुझे कुडन रगत मी सेव कहता हम चेते जत आणि कास्टर दिना साव पण हम चत में आकुडे कने मोती भलाई के नो कसा हो पळे आम सो सुमी येशु ख्रिस्त Amce pasod cursar moron puna jivan saunam amka jivit dillo to. Hisi deva ci shili sonsara ce paap kartha di. Ani a shili te kvata raun ce ami saru subhagi. Samya te abdeti un ce maka fauna. Vidutra nas maka balai ki melteli krist ci kuda niragati. Sasna cha jivitag amka sambalu. Amen. Jesu tuja jeunak santosan zambhya swagat korum tukara kon ravlya ye vegiye amcha bidara ra
आमच्या काळजा सस्निक दैवीक सोप तू सोसरांत आयलोलो तू मुनशा कुळा खोरो जीव दिलोलो तुझे कान सदा दी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां तुझे कान सदा दी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या स्वागत करूं तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांस आमच्या काळजा आमच्या काळजांत बिडार करूंक आयिल्ल्या आमच्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करया मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं बो पवीत सक्रामेंतांत पवीत सक्रामेंतांत खरोस तूं हजर आसाय म्हूण हांव पात येता हजर आसाय म्हूण हांव पात येता हांव सरस तूं प्रास हांव सरस तूं प्रास तुजो सड मोग करता तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक हांव आशेता म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवीत सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावनू जेजू तुजे तावनू कितें हांवें वेगळे सार जावंक हांवें वेगळे सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका तूं म्हाका सोडी नाका तुज्या पवित्रत्म्यान तुज्या पवित्रत्म्यान तूं म्हाका सोलोन वर म्हाका सोलोन वर आमेन आमेन प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाले पास्काच्या संभ्रमणेन तुज्या सासनीक मोगाच्या गुठा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्या तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्पोत भेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसून यात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता देवाचे वडुपकार निमाणें गीत गीत नंबर जी 12 570 72 पेज नंबर 72 हरिये घडी मुझा जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता भावार्थ म्हजो धंदळताना सोम्या तुका हांव भोप मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिंबेर पडून नमन करता हरये घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सोम्या तुका मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां बगे उन कुसचे करूं निरमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पयतात म्हजी नावी आमेन